मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कालच्या दिसा सकाळी सांज पर्यंत जायतीं जाणां म्हाका मेळूंक आयिल्लीं. सरी सुमार 15 जाणां कालच्या दिसा म्हाका मेळूंक आयिल्लीं. आनी आयिल्ल्या पैकी एकलो आशिल्लो एक भाव. तो बरें शिकला आनी हाज्या पयलें 5 दिसांचे रेत्रेक तो आयला. आतां बऱ्या कामार आसा, बरो पाग ताका मेळटा. पूण हो भाव बरें काम आसो न्ही, बरो पाग आसो न्ही, सैर बरी जाला, देदस्पर जाला. म्हणजे उलयतना तो म्हणलो, फादर हांव एकदम डेस्परेट जाला. उलयता उलयतना तो म्हणलो, फादर पूण रेतीर केल्ल्या वेळार म्हाका काम नासलें, म्हजें शिकप जाल्लें वय, हांव रेजेंत आसलो वय. रेतीर केल्ल्या उपरांत जायते दीस जायते म्हयने काम नासल्यार म्हाका शांती आसतली, समाधान आसतलें, संतोश आसलो. पूण आतां काम आसा, बरो सांबाळ आसा जाल्यार हांव डेस्परेट जाला. कितले पयशे आसल्यार पावनात फादर. त्या भावा कडेन उलोवन हांवें ताका सांगलें, बाबा इतलो सांबाळ आसा म्हणटाय, इतलें बरें काम आसा म्हणटाय, आनी तूं तुज्या आवयक आनी बापायक एकच पूत म्हणटाय, तूं इतलें बरें शिकला म्हणटाय आनी बऱ्या कंपनीन तुका काम मेळ्ळां म्हणटाय, जाल्यार तूं आनीकी संतोशान जीव सकनाय न्ही. हांवें ताका ल्हानसो दाखलो दिलो. तूं म्हयन्याक इतले जोडून ते पावना म्हणटाय. म्हजे सवय काम केल्ले जायते आसात, दिसाक 200 रुपया जोडटात, ताज्या बायलेक आनी दोगां ताका भुरग्यांक ते पोसतात आनी संतोशान आसात. आनी तूं म्हयन्याक इतले 1000 जोड न्ही, तुका शांती ना, समाधान ना, संतोष ना. फादर हांवें कितें करीचें फादर, हांवें कितें करीचें फादर. ताका हांवें वाचूंक सांगलें, पवित्र पुस्तकांतलें वाचप वाचूंक सांगलें. तूं येताना कितें हाडलाय, संवसार सांडून वेताना कितें व्हरूंक आसा. हें सगळें आसूं आनी तुका संतोष ना म्हणटाय, तूं डेस्परेट जाला म्हणटाय, तूं देदस्पर जाला म्हणटाय. तर हांवें सांगलें, तुका शांती जाय, तुका समाधान जाय, तुका संतोष जाय, तुका उल्हास जाय, तुका जीव जाय, जिवीत जाय, तें आसा ताजे सरशीन मात्र, आनी कोणा सरशीन तुका मेळचें ना म्हणे. देखून भावां भयणीनो, आज हांगा आसले आमी, बसून आसले आमी, आमकां जावं पुरो सक्कड आसा, बरीं आवय बापूय आसात, बरें कुटुंब आसा, बरें शिकप आसा, बरें काम आसा, बरें घर आसा, बरीं भुरगीं आसात, बरीं शेजारचीं इश्टां आसात. पूण जावं पुरो ही सक्कड आसो न्ही, जर तर तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें संतोष ना, शांती ना, समाधान ना, आनी उल्हास ना, हाका कारण कितें. जायत्या जाणांक म्हजें जिवीत एक मिस्तेर जालां. कालच उलोवन आसतना हांवें सांगलें, आनी थोड्यांक कश्टां वयर कश्ट, कश्टां वयर कश्ट फादर, कश्टां वयर कश्ट फादर म्हणाली. हांवें सांगलें, म्हजेर आयिल्ले कश्ट तुमचेर आयिल्ले जर तुमी फाशी घेतात, या जुगात करतात आसल्यात म्हळें हांवें. थंय वय फादर, थंय वय फादर. तर हांवें सांगलें, हांव कित्याक दैरादीक जालां, हांव कित्याक आनीक म्हज्या भावार्थान थीर जालां, घट जालां. हजारांच्या हजार, लाखांच्या लाख लोकांक बरें केलां शिवाय वायट करूं ना. तांणी म्हाका केंडल्यारी सणल्यारी हांव कित्याक म्हज्या जिवनांत आनीक धैर्यादीक जालां. जाणान की भाव भयणीनो, म्हज्या कश्टा आकांता वेळार म्हाका मेळिल्ली ती बुजवण म्हज्या घरच्यांत हांव न्हय, म्हज्या आवय बापायत हांव न्हय, म्हज्या भावा भयणीत हांव न्हय, म्हज्या सांगाता जियेल्ल्यांत हांव न्हय, या हांवें कोणाक तरबेती केल्या तांचेत हांव न्हय, या म्हज्या इश्टांत हांव न्हय, या म्हज्या संस्थेंत हांव न्हय, म्हज्या वडिलांत हांव न्हय, कोणाय तावन म्हाका कांयच बुजवण मेळोंक ना. आतां म्हाका धैर्यादीक जाल्लें पळोवन येतात, एक एक लेत येतात, म्हजे सशी येतात, सोदून येतात. पूण म्हज्या आकांताच्या वेळा, म्हज्या कश्टांच्या वेळा, म्हज्या विघ्नांत भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, म्हाका आदार दिल्लो कोणें तेंच आज तुमचे मुखार दवरता. कोणेंय तुका सणल्यार हांव तुका सणसो ना म्हणटा देव. कोणेंय तुका सणल्यार हांव तुका सणसो ना म्हणटा देव. आमी वाचता इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत 59 15वी आनी 16वी वळ. आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16. कितले फावटी तुमी वाचला, कितले फावटी तुमी आयकलां, कितल्या जाणांनी तुमकां विवारसून सांगलां. ऐका,
देवाचे उतार कितें म्हणटा आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय. म्हणजे एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळाक आपल्या बाळशाक आपल्या भुरग्याक विसरात गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्यांत जल्माल्ल्या आपल्या गर्भांत वट जावन जल्म घेतल्या त्या बाळशाची ती दया करची ना ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार ती पोणी तुझ्या आवय पोणी तुका विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसरचो ना म्हणटा कोण. तुझ्या आवय तुका विसरात जाल्यार हांव तुका विसरोचो ना. तुजो बापूय तुका विसरात जाल्यार हांव तुका विसरोचो ना. आदल्या हप्त्यांत एक भाव म्हजे सरशें येयलो. भावा भयणीनो तुमी ताणें सांगलें आयकल्यार पातये वचनात. राती आयलो म्हाका मेळूंक. हांवें चिंतलें म्हाका काय म्हजे कडेन उलोवंक आयला म्हणून. तो म्हणालो फादर विंगड तुमचे कडेन उलोवंक जाय. फादर म्हणालो जायत भावा म्हळें. विंगड म्हजे कडेन उलयतना तो भाव म्हणालो गो फादर म्हज्या पातयेन असो म्हज्या मोगा असो म्हजे सांगता वट जाल्लो हांवें ताका शिकयल्लो हांवें ताका कुमोग केल्लो हांवें ताका खाम दिल्लो म्हजो मोगा असो इश्ट. हांवें ताणें काम केल्ल्याक थोडे पटी दिल्यार तो काणयेन येतलो. तितल्या मोगान तो म्हजे सवय आसलो. देखून ताणें बिझनेस सुरू करतना हांवें जायत्या कडेन खाण घेवन दिले फादर दिले कित्याक व्हड एक बिझनेस सुरू करता वो म्हजो आप्त मित्र वो म्हजो मोगाचो मित्र वो म्हजे सवय जियेल्लो वाडिल्लो म्हणजे सांगत आसलो हाका हांव जाणा. त्या भावाक बरें एक बिझनेस सुरू करूंक हांवें हांगा थंय जायते कडचे काण घेवन ताका हांवें दिल्ले फादर. कितले 1-2 लाख न्हय सगळें इन्वेस्टमेंट म्हणून 1.5 करोड हांवें ताका बिझनेस करूंक दिल्लें फादर. 6 म्हयने जाले म्हयन्याक डबल रिटर्न तो म्हाका दिता म्हणटालो. 6 म्हयने जाले आज ताजो पत्तो ना. तो खंय आसा म्हणून तो म्हाका कळीत ना. हांवें ताका फोन केल्यार तो फोन काडिना. कोणा कडेन विचारल्यार तो खंय आसा म्हण कोणाक कळीत ना. फादर आज म्हाका घात जाला फादर. एक हप्त्या पयलें एकलो भाव येवन म्हज्या लागीं म्हणटाना कितें बघा जाय 1,000 2,000 10,000 की न्ही करोडोंचो आयवज ताका दिवन देवाचें उतर सांगता एक आवय आपल्या कुसव्यान जल्माल्ल्या भुरग्या विसरात गाय. तुम्ही म्हणटात खंडीत विसरानात. खंडीत विसराता. त्या देखून कितल्या ऑर्फनेजांनी आश्रयांनी आसात भुरगीं. आवयन सांडिल्लीं बापायन सांडिल्लीं मार्गार उडयल्लीं कचऱ्या डब्यान घाल्लीं. मादर तेरेसा तसल्यांक उखोवन व्हरून तांकां पसतेली. आमच्यात पंगडांत एक भाव आसा देवाचे उतार दिवचो भाव धाकटेर भाव. ताका एक भुरगें वाटेर जल्मोवन थोड्याच घडयांनी वाटेर उडयल्लें मेळ्ळें. आवयन सांडून गेल्लें. ताणें तक्षण आस्पत्रे व्हरून इन्क्युबेटरान दवरून त्या भुरग्याक वडकन आज तोच त्या भुरग्याक पोसता. आनी त्या भुरग्याक ताणें नांवूय दिलां मोजस म्हणून मैजे म्हणून. म्हळ्यार मैजेक उदकांतलो काडलो पूण ह्या उडयल्ल्या भुरग्याक बोल्यांतलो. तो म्हणटालो म्हजो भाव जर तर आनी एक वर तें भुरगें थंयच आसलें तर 2 वर येवन कातें आसलें त्या भुरग्याक. पूण ऐन वेळार तो ताज्या कामांतून फाटी येतना ताका कितें रडिल्लें आयकलें पळयतना जल्माल्ल्या बाळशाक उडोवन एक 2 वरांय जावनात तसल्या बाळशा उडोवन आवयक गेल्ली सांडून गेल्ली. तर देवाचें उतार सांगता एक आवय आपल्या कुसव्यांत जल्माल्ल्या भुरग्याक विसरात गाय. ती तरी विसरात पूण देव म्हणटा हांव तुमकां विसरोचो ना. देखूनच हांवें सांगलें भावां भयणीनो तुमच्या आकांताच्या वेळा तुमच्या कंती बेजाराच्या वेळा तुमच्या सलवणेच्या वेळा तुमकां हर एकल्यानी सांडिल्ल्या वेळा तुमच्या एकसूरपणांत तुमच्या निरासपणांत कोण तुमकां सांगात कोण तुमकां धैर्य कोण तुमकां बळ. हांव जियेता म्हणली ती कॅसेट हांवें घडल्या ह्या म्हज्या अनुभवांत. हांव जियेता म्हणल्यार कॅसेटीन तुमी जायते पटी आयकलां तें कंतार आनी तांतले शब्द हर एक शब्द म्हज्या अनुभवांत हांव न्हू जिनियेच्या पयनाराव कश्टांत पडताना हरी एका कामांनी सलवणी येताना निरास बघून धैर्य सांडून हांव जियेताना तुजे बागार सोमिया कोणूच म्हाका ना. तुजे बागार सोमिया कोणूच म्हाका ना. पातकांत पडून हांव कुंतिश्ट जाताना वायटांत सांपडून हांव
बेजार पावताना बरो असो सांडून एक सुरो आसून हांव जियेताना तुंस म्हाका सोमिया आधार दुसरो ना तुंस म्हाका सोमिया आधार दुसरो ना अस्कत जावन हांव नित्रांनी जाताना पिडेंत पडून हांव वळवळून आसताना सकडांनी सांडून अनाथ जावन हांव जियेताना तुंस म्हजो आसरो आनी कोणूच दुसरो ना तुंस म्हजो आसरो आनी कोणूच दुसरो ना ही पुरा सगळीं कांतारां म्हज्या अणभोगांतल्यान उप जाल्यान भाव भयणीनो देखून म्हाका धैर्य दिल्लो देव म्हाका सांबाळलेलो देव म्हाका राखलो देव कोण म्हणलें तुमकां आतां देवाचें उतरां मुखांत हांव दाखोवन दिता ताचें उतर तुका कशें धैर्य दिता बळ दिता जिवीत दिता म्हळ्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 28वा वस्वर आनी 15वी वळ बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15 उत्पत्ती ग्रंथांत 28वा वस्वर आनी 15व्या वळींत हांव म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हाका सगळ्यांनी सांडलेल्या वेळार म्हाका घात केल्ल्या वेळार म्हाका खेंडिल्ल्या वेळार म्हाका म्हज्याच हातांत वट जावन तरबेती जोडिल्ल्यांनी म्हाका हल्क केल्ल्या वेळार देवान दिल्लें उतार जावन आसा हें आयका पळय हांव तुजे सांगाता आसा हांव तुजे सांगता आसा खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत पाटी हाडटलो भाव भयणीनो म्हजेर आयिल्लो आकांत म्हाका जाल्लें घडीत तुमी सकट जाणा सगळो संवसार जाणा देवान तें जावंक सोडलां तुमी चिंता तें कित्याक घडलें म्हणलें सवाल तुमी विचारतात पूण हांवें सांगलां देवान हें जावंक सोडलां कित्याक जावंक सोडलां ताचें उतार नीज म्हणून कर दाखोवंक ताणें जावंक सोडलां कितें म्हणटा देवाचें उतार परतें आयका पळय हांव तुजे सांगता आसा सगळ्यांनी तुका सांडलां तुजे सांगता वावुरतेल्यांनी तुका सांडलां तुवें तरबेती दिवन व्हड केल्ल्यांनी तुका सांडलां न्ही तुवेंच विसरून काडन तुवेंच तांकां वाड दाखयल्यांनी तुका सांडलां पूण हांव तुजे सांगता आसा खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून हांव तुका ह्या देशांत पाटी हाडटलो कालच एक भयण आयिल्ली काल आमचो विनवणेचो दीस विनवणेच्या मागण्याक म्हणून सुमार 9 जाणां आमगेर सांगाता मेळ्ळे आमी सरी सुमार 1.5 वर आमी सांगाता मागणें केलें आनी ती भयण पोर पेंतेकोस्ताच्या परबेक आयिल्ली हजारां वयर लोक आयिल्लो तुमी जाणात आनी तिणें थोड्या कडेन सांगतना हजारांनी चड लोक आसलो थंय डिवायन कम्युनिटी सेंटरांत केंचनकेरे मुल्की आनी सकाळीं 8 तो सांजे 4:30 वरां म्हणसर इतलें बरें जालें की देवाचें उतार आमकां इतलें गुंडान समजलें की देवाची स्तुती सगळ्यांनी मेळून अशी केली की म्हणून ती दुसऱ्यांक सांगतना थोड्यांनी म्हळें खंय तो कित्याक आनीक मुल्कींत आसा तो कित्याक आनीक हांगाच आसा तांणी खंय पयस वचत न्ही इतल्या लागींच कित्याक तांणी करीचें ताका ही भयण म्हणाली तांकां खंयसर सरव आसा थंयसर शेळयो वेतात खंयसर बरें नितळ उदक आसा थंयसर शेळयो सोदून वेतात देखून भाव भयणीनो आमकां देवान सांडूंक ना आमकां देव विसरूंक ना देखून आज देव कितें म्हणटा तुज्याच गांवांत तुका हांव पाटी हाडटलो हांव तुका सांगात दितलो मात्र न्ही परत्यान आयका पळय हांव तुजे सांगता आसा खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान पाटी हाडटलो तुका ह्या देशाक पाटी हाडटलो देखून देवाचें उतारच म्हाका धैर्य दिता भाव भयणीनो हांव म्हजें जिवीत म्हजें मिसांव देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडटा केदिंगस मनशांच्या उतरांचेर कितलो लोक येता आनी म्हणटा अशें खंय तशें खंय पावता तो तशें म्हणटा अशें म्हणटा म्हाका कांयच कितेंच एक म्हणटात न्ही इल्लें तरी म्हाका इल्ली तरी बेजार आहे बघना हे इल्लें तरी भंय म्हाका दिसना
कित्याक देवान म्हणलें ती उतरां द्वितीय नियम आमी वाचता 3 वस्वर आनी 22 वळ द्वितीय नियम बुक ऑफ डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22 देवाचे उतार कितें म्हणटा एक घडी ऐका देवाचे उतार धैर्य दिता आनी आखांताच्या वेळार सोलवणेच्या वेळार निरासल्या वेळार तुका कितें सांगता ऐका तांकां भियेनाका तांकां भियेनाका कित्याक सर्वस्पर तुमचो देवूस तुमचो देवूस तुमचे पासो झुजतालो ऐकलें गी कोणी बेश्टयता म्हण कोणाकी भियेनाका कोणी बेश्टयता म्हण तुमी भियोवची गरज ना थोड्या म्हयन्या आदीं म्हज्या सैऱ्याक हांव गेल्ल्या वेळार तांकां कोणें फोन केलो खंय तांकां कोणें फोन केलो आनी तांकां सांगलें खंय तुमी सांगा ताका जर तर तो परत्यान थंय तर सुरू करीत जाल्यार हांव कितें करता पळया हांव ताका कितें करता पळया तुमी पयलें सांगा ताका म्हणालो खंय ताका ह्या म्हज्या सैऱ्यान सांगलें तुवें करचें तूं कर तो करचें तो करतलो तुका कितें करूंक आसा तूं कर ताका कितें करूंक आसा तो करतलो देव कितें म्हणटा जें कितें ही मिसांव तुका देवान दिलां जें कितें लिसांव तुवें हेरांक दिवंक आसा तें करूंक कितें म्हणटा देवाचें उतार परत्यान ऐका द्वितीय नियम 3 वस्वर आनी 22 वळ तांकां भियेनाका कित्याक सर्वस्पर तुमचो देवूस तुमचे पासो तो झुजतलो देव आमचे पासो झुजतलो जर तर भावां भयणीनो आमी देवाच्या पक्षांत आसाव तर आमी देवाच्या वाटेर आसाव तर आमी देवाच्या लिसांव आनी मिसांव जारी करनासाव तर देव आमच्या पक्षांत झुजतलो नांव आड्डेक मनीस तुमी जाणात एब्राहम लिंकन अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसतना अमेरिकांत झूज सुरू जाल्लें आनी त्या झुजा वेळार जायतो लोक खंत काडटालो आखांतांत आसलो भियोवन आसलो आनी अब्राहम लिंकनाक कितें करचें म्हण कळीत नासल्या वेळार एकली देवोत देवबिरांतीची मनीस स्त्री ताजे सशी येता आनी म्हणटा मोगाचे अध्यक्ष हें आंतरीक झूज सिवील वॉर ह्या अमेरिकान जावचें तें झूज पळोवन तूं खंत काडी नाका तूं खंडीत जिखतलोय तुजी पार्थ जिखतली कित्याक देव तुजे पक्षान आसा तूं कंत काडी नाका म्हणाली कित्याक देव तुजे पक्षान आसा आनी तूं कंत काडी नाका ताका अब्राहम लिंकन देवबिरांतीचो अब्राहम लिंकन म्हणालो बाये देव म्हज्या पक्षान आसा या ना तें गरजेचें न्हय देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना तें गरजेचें न्हय पूण हांव देवाच्या पक्षांत आसा गी म्हणलें चड गरजेचें देव म्हज्या पक्षान आसा गी साबारपणी आमी म्हणलें आसा गी सोम्या मेलाय गी तुका आयकना गी तुका समजना गी तुका दोळे दिसना गी हांव वळवळटा हांव कश्टाता आमी साबार म्हणटा ना देवान म्हाका जाणला एकलो भाव तशेंच म्हणालो आय डोंट बिलीव इन गॉड हांव देवाचेर पातें ताणें म्हाका सांडला तो आसलो जाल्यार म्हाका एक कस धाडटो गे तो आसलो जाल्यार म्हाका पिडा धाडटो गे ना देव म्हणलो ना म्हणून एकलो म्हजे कडेन तर करतना हांवें म्हळें देवान तुका सांडूं ना बाबा तुवें देवाक सांडलाय देवान तुका सांडूंक ना तूं देवाक सोडून पयस गेलाय तूं देवाक सांडून पयस गेलाय देखून देवाचें उतर आमकां सांगता तो तुमच्या पक्षान झुजतलो कित्याक म्हळ्यार आमी वाचता किर्तन 33 18 आनी 19 वळ आमकां सांगता देव तुमच्या पक्षान झुजता मात्र न्ही ताजी नदर तुजेर आसा ताजी दिश्ट तुजेर आसा तो तुका राखता तो तुका सांबाळटा तो तुका चलयता ऐका किर्तन 33 18 आनी 19 वळ जी सरस्पराक भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात कोण देवाच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवल्ली आसा तांचेर देवाची दिश्ट ठेवल्ली म्हणजे तांचेर देवाची दिश्ट दवरलेली आसा देखून देव तुजेर नदर घालता पूण तुवें देवाक सांडलाय तर तूं देवातावन पयस गेला तर तूं देवाच्या पक्षांत नाय तर आमी देवाच्या पक्षांत ना तर आमी आमच्या खातीर देवान कशें झुजचें देखून परताना एका देवाचें उतर कितें म्हणटा जी सरस्पराक भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा तांचेर ताची दिश्ट दवरलेली आसा देखून देवाची भिरांत गरजेची भाव भयणीनो आमकां देव भिरांत केदाळ येता सोलवल्ल्या वेळार
पडल्या वेळार पिडा आयिल्ल्या वेळार आकांता वेळार डॉक्टरान सांगलें ना ना बरोसो ना म्हणल्या वेळार न्ही वयल्या वयर फोनां येतात. म्हाका काल न्ही पोरी फोन आयलें, फादर सक्कड दिसान डॉक्टरान म्हळें आनी चान्स ना, त्या दळाम सोडास. डॉक्टरान म्हळें आनी वासा ना. ताज्या पयलीं न्ही डॉक्टर अशें वर्चा पयलीं आमकां नाका देवाक उलो मारूंक. डॉक्टरान सांगल्या उपरांत मात्र आमकां देवा सोडास. देखून भाव भयणीनो ताका भियेतल्यांक कोणाक देवाची भिरांत आसा तांकां तांचेर देव आपली नदर दवरता, तांकां तो राखता, तांकां तो सांबाळटा. देखून तो तसल्यांक मात्र देव आपणा सवय आसा, देव तांकां राखता, देव तांकां सांबाळटा म्हणलो एक अनुभव जाता. आमी वाचता किर्तन 60:2 दुसरी वळ साम 62:2. कित्याक कोणाक देवाचेर भरवंसो आसा तांकां मात्र कळटा, तांकां मात्र समजता, तांकां मात्र तो अनुभव जाला देव कोण कितें म्हणलें. आयका किर्तन 60:2 दुसरी वळ. तोच मुजें खडाप, म्हजें खडाप देव, मुजें तारण, म्हजें थारण, म्हजें सोडवण देव, मुजें कोटें, म्हजें कोटें, म्हज्या भोंवतणी म्हाका भद्र कोटें, म्हजी भद्रती. साबार जाण चिंतात न्ही कितल्या फावटी कितल्या जाणांनी भियान भियान अयो हांव भायर गेल्यार कितें जायत, कोण कितें करीत. कोणा देवाचेर भरवंसो आसा, पातयेन आसा, देव कांय जावंक सोडिना. आमी त्या आमच्या परच्या पेंतेकोस्ताच्या परिबे वेळार जायत्यांनी सांगलें, फादर अशें करा तशें करा. आमी केवळ त्या जाग्यार मागणें करताले, तेदाळ वचून मागणें करताले. बोंतोनी सगळे एकऱ्या जाग्यार बोंतोनी मागणें केलें. मात्र न्ही साबार पटी आमी गेले, हांव थंय बसून मागणें केलें. साबार पंगड आमी थंय वचून मागणें केलें. आमच्या घराय साबार पटी आमी राती 3 ते 6 वरां पर्यंत, दिसाक 3 वरां जायते पटी मागण्याच्या सर मनशांनी येवन मागणें केलें. तुम्ही जाणात की भाव भयणीनो पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा आदल्या सोनवारा कितें जालें, 1050 लोक म्हण आसा थंय वट्टू जालो. खंयच्या एका मनशाक थंय गेटी कडेन येवन तिळूंक धैर्य मेळ्ळें ना. वेतले फाटल्यानच गेले, या बायल्यानच गेले. बायल्यान येतले थोडी इशीन पळोवंक भिवून तिशीन पळोवन गेले. तिशीन पळयतना कोणेक म्हळें हालो, म्हळ्यार ताणें जाय जमून इशीन पळयचें म्हणून हाय ते दळा कन गेले की. आनी एकलो बेस्तायल्लो मनीस आयलो, हांव सोडिना, हांव करता तसो म्हणलो. तेणे येता येताना इतलो लोक, हजारांचो लोक पळोवन तोंडाक हात धरून गेलो लजेन. या कितें म्हणटात खावजेन. देवाचें उतार कितें म्हणटा आयका परत्यान आयका. किर्तन 60:2 दुसरी वळ. तोच मुजें खडाप, तोच म्हजें खडाप, म्हजो विश्वास म्हजो भावार्थ देवाचेर आसा. आनी मुजें तारण, म्हजें थारण, म्हजी सुटका देवाच्या हातांत आसा. मुजें कोटें, म्हजें कोटें, म्हज्या भोंवतणी तो जावन आसा कोटें. लागीं हें नाशें तो पळयता. ताज्या पयलीं आमी मागतना एका भावाक एक संदेश आयलो आनी तो भाव म्हजे कडेन म्हणटा, फादर अळे सगळ्यांनी देवान ताज्या आंजांक दवरलां, पूण एका कोनशार म्हाका काळोख दिसता. एका कोनशार कोणगी येवन एक 10-25 जाण तुमकां त्या दीस कितें करूंक सोदतात म्हणालो. ताका दिसलें खंय. हांवें सांगलें देवान मुखल्यान आनी उजव्याक आनी फाटल्यान कितें देवदूतांक दवरल्यार म्हज्या उजव्याकी देवदूतांक दवरता तो कांय विश्वासी देव तो, म्हाका पटोवंसो देव न्ही म्हळें हांवें ताका. न्ही मुखल्यान सगळ्यांनी देवदूत दिसतात म्हाका, सगळ्यांनी भोंवतणी उजवाड दिसता, पूण एका कोणशान म्हाका काळोख दिसता. त्या कोणशान भोवशा थोडे जण 20-25 जाण येवन तुमकां कितें तोंदरेक दितीत म्हणालो भाऊ. ताका हांवें सांगलें देवान म्हज्या मुखल्यान दाव्याक आनी म्हज्या फाटल्यान देवदूतांक उबें केलां, तर खंडी जावन म्हज्या भोंवतणी हर एका जाग्यार तो देवदूतांक उबें करतलो आनी आमकां राखतलो, सांबाळटलो. आमी भिवची गरज ना म्हळें ताका हांवें. तेंच देवाचें उतार सांगता. तेंच म्हजें खडाप, तुंच म्हजें कोटें. कोटें थंय जावन देखून हांव केदींच हालचो ना. भावा भयणीनो हांव केदींच हालचो ना. आसा गी हो भावार्थ तुमकां. सरस्पर म्हजें भद्र खडाप, सरस्पर म्हजें कोटें. परत्यान आयका. तोच मुजें खडाप, तोच म्हजें खडाप. तुजें जिवीत देवाचेर खडाप म्हळ्यार त्या खडपाचेर तुजें जिवीत बांदून हाड, म्हळ्यार देवाचेर तुजें जिवीत बांदून हाड. आनी मुजें तारण, तोच म्हजें तारण. तुका सुटका दिवची कोणें, तुका सोडवून दिवची कोणें, तुका तारण दिवचें कोणें, देवान. आनी मुजें कोटें, तोच म्हजें कोटें म्हळ्यार तुज्या
जिविता बोंतो न्ही तुवें करचें हर एका कामा बोंतो न्ही कोण भद्र देखून भाव भयणीनो देवान तुका भद्र कोठ्या भितर दवरला जाल्यार कोणी कांयच करूं शकनात कोणी कांयच करूं शकनात मुखार तुमी आयकतले देवाची बसवण इतली की म्हाका हर एक दीस त्या बसवणेनंत देवाच्या उतरानच म्हाका घट केला धैर्य दिला म्हाका असो तयार केला कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांचेर म्हजो भरवसो म्हजो भावार्थ म्हजी पातयेनी घट जाल्या किर्तन 60:3 पयली वळ किर्तन 60:3 पयली वळ कितें म्हणटा साम 63:1 म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा तुका म्हजो आत्मो थान येता तुका म्हजो आत्मो थान येता सुके सुख्या कडे उदक नातलेल्या धरणे भाशेन सुख्या कडेन उदक नातले धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता पळया न्ही ह्या भाशेन आमी देवाक सोदीचे भावा भयणीनो ह्या भाशेन आमी देवाक सोदून आसा ह्या भाशेन देवाक आमी आशेचे अत्रेगाचे आवंडेचे ह्या भाशेन आमी तानेचे लालेचे किर्तन 40:2 पयली वळ कितें म्हणटा कशें एक मेरो नितळ उदकाक आशेता तशें तुवें आनी हांवें जिविताच्या झरीक आशेचें तुवें आनी हांवें जिवीत दिवच्या सरस्पराक आशेचें तुका आनी म्हाका धैर्य दिवच्या बळ दिवच्या तुका आनी म्हाका रक्षण दिवच्या देवाक आमी वेंगाचे आयका किर्तन 40:2 पयली वळ जशें मेरू वलत्या झरीक अत्रेकता एक मेरू म्हणजे एक जिंके वाळच्या उदकाक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा तशें हांव तुका अत्रेकता देवा हांवें वडल तुमकां सांगलें तो भाव म्हणालो रेतीर केल्ल्या वेळार म्हाका शांती आसली फादर रेतीर केल्ल्या वेळार म्हाका संतोश आसलो फादर रेतीर केल्ल्या वेळार हांव संतोशान ते उल्हासान आसलो फादर आतां काम मेळ्ळें बरे पयशे मेळ्ळे पूण देव ना जाल्यार देवाक हांवें पयस केलें आतां हांव निराश जालां फादर ताका हांवें सांगलें बोरुल्लो कोळसो कान येवन गेल्लो निंगी बाबा म्हणलें हांवें ताका त्या दीस रेतीरेच्या दिसा बोरुल्लो कोळसो कान येवन गेलाय तो आसता पर्यंत काली जाता पर्यंत मात्र मागीर काली कोळसो मात कान येवन भोंवताय गे बोरुल्लो कोळसो कान येवन आमी जियेता भाव भयणीनो तशें न्ही आमी बांय कोंडीचे त्या बांयत झरी उमाळाचे वाळतेचे जिविताच्यो झरी मोगाच्यो झरी सोडवण्याच्यो झरी आनी काल उसवाड्याच्यो झरी जानवाच्यो झरी कुरपेच्यो झरी काकुलतीच्यो झरी केदाळाय उणें म्हण बगना तुका ताका हांवें सांगलें तूं त्या दीस रेत्रेन कोळसो कान येवन गेल्लोय बाबा हांवें पयलें रेतीर केल्ल्या वेळार 16 वर्सां पयलें हांवें बांय कोंडुल्ली आनी त्या बांयत म्हाका झरी उमाळलेल्यो झरी पुटुल्ल्यो एक झर न्ही परच्या परस आमी आमच्या घरची बांय नितळ करतना आसली माती रेंव काडया म्हणटाना पुरो आसले कट्टेन सयत भरून काडलें उदक झरी खंय म्हणी येतात गी म्हणून खंय गम सो आसा खंय झरी नात मागीर उदक कशें भरचें देखून तूं कुशीन आनी एक मुन्सिपाल्टीची टांक केल्या आमी नाजाल्यार ह्या म्हयन्यांत आमकां उदक ना तें पिवंक या न्हांवंक या आमच्या गरजेक उदक ना थंयच आनी एक बांय आमी नितळ करतले हांव त्या बांयत नितळ करतना सुमार 4 वर्सां उपरांत ती बांय नितळ करची आमी आनी काडलें सुमार आसलें कस्ताळ आनी पुरो काडलें काडतना हेनय झरी तेनय झरी 4-5 वाटांनी झरी आमी कितलें उदक भरल्यार तितलेंच परतून भरता देवाचेर भरोसो दवरून जिवचें म्हळ्यार अशें उक्त्या बांयत पुटुल्ल्यो झरी कितलें काडल्यार येवनूच आसा पूण थोडे फुडें आमी कितें गरजे खातीर कोळशान मात्र व्हरता इल्लें उदक गुड्या चेंबू व्हरून गेल्ल्या बरी खंय पावता देखून देवाचें उतार सांगता परत्यान आयका जशें मेरू वाळत्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा पळया न्ही हर एक घडी सकाळीं दनपारां सांजेर देवाक आमी आशेच देवाक आमी अत्रेगान लाल्ले म्हणून देवाचो सांगात आमी जोडीचे खंय गेल्यार तूं निराश जायनाय बाबा जायनाय काल आनेकली आवय आयली आपल्या पुताक कान घेवन फादर न्हय फाल्यां ताका वसोंक फादर भायर वसोंक पूण येवन तुमचे कडेन मागणें करनच वसाचें फादर कित्याक म्हज्या पयल्या पुताक तुमी सांगल्या बरीच जालां म्हज्या भयणीच्या पुताक तुमी सांगल्या बरीच जालां एकाय खंडीत जावन तुमचे कडेन मागणें करनच वसा जाय म्हणून ती धांवी आयली ती दनपार 1 वरार आज ताका वसोंक भायल्या गांवां थंय धांवी येता आसतना हांवें मागणें करतना हांव खंयचेंय तुमच्या तुमी म्हाका बरें म्हणायचें म्हणून सांगना कितें म्हाका देव उगडापें करता तेंच सांगता
देवान म्हाका सांगलां तेंच सांगता देव म्हणजे मतीन घाललें सांगता कित्याक देवाक हांव वळखता देव म्हाका वळखता देव म्हणजे मुखांत उलयता म्हणल्यार हांव सरपात येता देखून कितें म्हाका देव सांग म्हणटा सांगता बरें या वायट तशें म्हणटाना मागणें करतना हांवें सांगलें जें कितें तुज्या त्या पुताक सांगलें हांवें तें देवान म्हाका उगडापें केल्लें सांगलें जें कितें तुज्या भयणीच्या पुताक हांवें सांगलें तें देवान म्हाका उगडापें केल्लें हांवें सांगलें पूण आतां ह्या पुताक कितें आसा कोण हांव नेना पूण ताजे कडेन ताचे खातीर मागता आसतना आमी तेका सांगता मागता आसतना जेजू म्हळें हांव जावन आसा वाट हांव ताजे फुडें वेतलों ताजी वाट हांव तयार करतलों तो म्हजेर भरोसो दवरून दी अशीं उतरां येयलीं तरी हांवें सांगलें त्या आवयक तुज्या पुताक सांग जेजू जावन आसा वाट तो ताजे वनी पयलें वचून ताका जागो तयार करतलो जेजू जावन आसा वाट ताका बरें काम सोदून दवरतलो जेजूचेर भरोसो दवरून तो वचून दी ताका बरें असो सांगात मेळटलो अशें म्हणून मागणें करतना संतोशान तीं गेलीं आनी खंडीत ताका जातलें कित्याक भाव भयणीनो आमचो भरवसो देवाचेर आमची पातये न्ही देवाचेर आमचो भावार्थ देवाचेर देखून तो केदींच काण आनी कोणाचेर दवरूंक ना तशें म्हणटाना आनी एकलें हांवें सांगलें काल म्हाका सुमार 15 जाणां मेळूंक आयलीं सकाळ तो सांज पर्यंत आनी एकले आवय पुताकान येवन आयली आनी म्हणाली फादर न्ही फादर हांवें सांगलां म्हज्या पुता खातीर बरें बिझनस आसल्या मनशांक सांगलां फादर तांकां व्हडलें बिझनस आसा फादर बरें बिझनस आसा फादर बरे पयशे करतात फादर तांकां हांवें सांगलां फादर तांचे कडेन सांगून दवरलां फादर म्हज्या पुताक एक बरें काम पळोवंक हांवें सांगलें तुज्या पुताक काम मेळना म्हळें हांवें तुवें तांचे कडेन सांगलां तुज्या पुताक काम पळोवंक तुवें तांचे कडेन सांगलां कशेंय म्हणी विजा धाडूंक तुका खंडीत तुज्या पुताक काम जायना मेळना म्हळें हांवें मात्र न्ही आतां आसलें काम वगडयता तो म्हळें हांवें सीदा तुमी म्हणूंक पुरो अशें म्हणचें गी फादर तुमकां दया माया पाबिर्मत ना गी फादर असल्यांचेर ना देवाक पातये नातल्यांचेर ना कोण सैताना पातयो सैतानाचेर भरवसो दवरून जेता तसल्यांचेर ना पूण वय ना आमी देवाचेर भरवसो दवरून आयले हांव म्हजो देव बरो देव खंडीत तुका बेसावन दितलो तुका बऱ्यांतल्यान बरें काण दितलो म्हणलो भरवसो हांव दिता देखूनच भाव भयणीनो आखांत आयले कश्ट आयले तुका सांडलें तुका खेंडलें पळय तुका दुख्ख येयलें तुका घात केलो तेन्ना कितें करीत आमी वाचता म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या वेळार म्हाका आयिल्लें उतार किर्तन 89 म्हणजे साम 89 21 सावन 29 वळ पर्यंत साम 89 वर्स 21 to 29 म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवनांत आखांत आयिल्ल्या वेळार म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हाका घात केल्ल्या वेळार म्हाका म्हज्याच दुस्मानांनी खेंडलेल्या वेळार सांडलेल्या वेळार कितें जालें देवाचें उतार म्हाका कितें धैर्य दिता ऐका किर्तन 89 21 सावन 29 पर्यंत साम 89 वर्स 21 to 29 म्हजो हात देव म्हणटा ताका सदांच सांबाळटलो हा म्हाका येयल्लें उतार म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो म्हजो बावळो ताका घट्ट करतलो खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना खंयचोच नश्टो मनीस ताचेर जैत वर्सो ना ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची फोड करतलो तासो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो हांव मारून उडयतलो म्हजे विश्वासीपण आनी मोग ताका सांबाळटले म्हजो मोग ताका सांबाळटले म्हज्या नांवान तो जैतवन जातलो वय तो कामांत जैतवन जातलो दर्याचेर हांव ताचो हात विस्तारायतलो न्हंयचेर ताचो उजवो हात विस्तारायतलो तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हज्या थाराणाचें खडप म्हाका येयल्लें उतार भावां भयणीनो म्हज्या कश्ट आखांता वेळार देखून देवाच्या उतरां वरवींच हांव म्हज्या भावार्थान घट जाला देवाच्या उतरां वरवींच हांव म्हज्या भरवशान थीर जाला देवाच्या उतरांचेर तर म्हजी फातयेनी अशी इतली गूण जाल्या की कोणूच कितेंच करूंक शकचो ना देखून एकच वचनांत आमी आयकवया कोणें म्हाका वायट केलें कोणें म्हजो द्वेश केलो कोणें म्हाका नाश करूंक पळयलें पूण देव कितें म्हणटा परत्यान ऐका 89 आनी 21 वळ ऐका म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो आयकलें गी कोण म्हणटा आमी कोणाचो हात सोदून येता कोणाचो आदार सोदून येता कोणाचो सांगात सोदून येता न्ही
म्हाका रीण मेळटा की, म्हाका कोणाचो आदार मेळटा की, म्हाका कोणाचो सांगात मेळटा की, म्हाका कोणी वाट दाखयता की, आमी कोणा सरशी धांवता? संवसारी मनशां सरशी. पण म्हाका आयिल्लें उतार, म्हजो हात ताका सदांच सांबाळतलो. ताका सदांच सांबाळतलो. आज पर्यंत आनी मुखारी सदां काळ देवाचो हात म्हाका सांबाळतलो. आनी म्हजो बावळो ताका घट करतलो. ताका घट करतलो. देखून हांव इतलो घट जाला, बावरतान घट जाला. थोडे चिंतू पुरो ताजो अहंकार म्हणून म्हाका अहंकार तोलो ना. भियेनाकात, म्हाका अहंकार एकच आसा म्हज्या देवाचेर. कोणाय की सांगता, ह्या संवसारांतल्या रायाक की सांगता, पदवेदाराक सांगता, खंयच्या वडिलांच्या वडिलांक सांगता, म्हजो आदार देव, म्हजें बोळ देव आनी म्हजें रक्षण देव. संवसारांतलो कोणी मनीस न्ही, खंयची पदवी न्ही, खंयचो अधिकारी न्ही, कोणाची खंयची वळखी न्ही, कांयच न्ही. म्हजो आदार देव. हांव ताची भुजां घट्ट करतलो. आनी खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना. आयकलें गी भाव भयणी, देव तुज्या आदाराक आसा तर देवान तुका तुज्या भोंवतणी एक व्हडलें खोटें करत दवरलां तर, आनी देव तुजें खडा पळय तर, देवच तुजी भद्रती तर, खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना. कितले पटी हांव भोवमान कित्याक सांगता, इतलें सांगल्यार थोड्यांक तुमकां आनीक पाती येना, बावरता ना, भरोसो ना. तुजी ल्हान संगती पियेतात. कालच म्हाका एकल्यान फोन करून सांगला, फादर येया फादर, फाल्यां म्हजो गोपाटी वेता फादर. तो पाटी वेच्या पयलें तुमी येया फादर. पोर एक ल्हान सोरो पायलो, ताका मारून उडयल्या उपरांत 2 आयल्यात फादर. बेन दिसता फादर. अय्यो, सरपाक भियेल्ली मागीर आनी खंयच्या भियोवची ना ती. आनी एकली बाय केदाळे फोन करून दिसा 4-5 पटी फोन करून, फादर वांदोर दोसता फादर, फादर मांकोड दोसता फादर, फादर आनी कालें दोसता, गार दोसता फादर. अय्यो, तर तुजो भरोसो खंय गेला? तुजो भरोसो खंय गेला? तुमचे मदें एकली आवय आसा, तिच्या घरा हांव गेल्लो, बिरमत एकलीच आसा. तिची भुरगीं बऱ्या हाजेर आसतात, गुस्तार आसात, पूण ती एकलीच आसा तिच्या घरान. पूण म्हाका थंय गेल्ल्या वेळार तिचे कडेन म्हाका बिरमत दिसली. म्हातारी माय एकलीच आसा, भुरगीं व्हड जावन बऱ्या हाजेर आसल्यार ती पळयनात, या ती तांच्या हाजेर कामार आसात, पूण ही दैराण आसा. आनी हर एका शेनवारा ती हांगा आसा, आतां आसा ती तुमचे मदें. तर कोण तिका आदार, कोण तिका धैर्य, कोण तिका बळ, कोण तिका बळ? असं साबार दाखले हांव दिवंक शकता भाव भयणीनो. देखून मुखार आयका देवाचें उतर कितें म्हणटा? खंयचोच नश्ट मनीस ताचेर जैत वरचो ना. आबा, कितल्या जाणांनी म्हाका येवन सांगिल्लें आसा, फादर तो म्हजो दुस्मान, वो म्हजो दुस्मान, ताणें अशें केलां तशें केलां. काल म्हाका एका भावाचें फोन, फादर तुमचे कडेन सारता, म्हाका अशें बघता. थोड्यांनी सांगलें, कितें सांगलें? ताणें तें केलां खंय फादर, ताणें हें केलां खंय फादर, ताणें कितें वकात घालां खंय फादर. अय्यो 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 अय्यो, खंयचोच नश्ट मनीस कांयच करूंक शकना तूं, जर तर तूं तुज्या भावार्थान धैर्य घेताय. पोरच्या दिसा हांव 9 कडेन भेट दिवंक गेलो, ब्रेस्तारा, ब्रह्मावार 4 कडेन, हांगा खंय पेरंपळी 2 कडेन, आनी तोट्टाम 2 कडेन. आनी 2 जागे म्हाका थंय बेंजार करूंक आशिल्ले. त्या जाग्यार आसले फातर कान उडयल्या उपरांत तांकां पंचांग घाल्यार कोसाळटा. खंय एक पंचांग घालें कोसाळलें, दुसऱ्यां घालें कोसाळलें. फादर फातर उडयल्या वरी आज आमचेर फातर पडटात फादर. खंय हांव गेलो, ताणें सांगलें खंयचो तो जागो दाखया म्हाका. असं मागणें केलें, सकाळां सांगाता घेवन मागणें केलें. सत म्हणटा म्हणून आमचो भावार्थ विचारलो. जेजूच्या नांवान सांगलें, ही तुजे पांयांचें मणय, हांगा खंयची कसली सकत आसा जाल्यार आज ती आसची ना. हांवें सांगलें त्या जाग्यार तुजें पंचांग घाल आतां आनी बांद कर, पळया कितें जाता पळया. आनी एका जाग्यार गेल्या वेळार ताणें म्हळें, फादर आसलो 1.5 एकऱ्या जाग्यार फादर व्हडलें बोल्यांत आशिल्लें, रुखामळांत फातर आशिल्ले, ते म्हाका काडूंक बेन दिसलें. देखून JCB आनी JCBन खान भायर उडयलें फादर, पूण आतां जागो इकून वचना. हांवें सांगलें कित्याक वचना, कित्याक वचना? तुजी पातयेनी त्या फातरांचेर घे, तुजी पातयेनी त्या फातरांचेर घे, देवाचेर. ब्रेस्तार 9 कडेन म्हाका मागण्या वचचें पडलें, सकाळ णव सांज नुस्तें. देखून भावा भयणीनो, तुजे नश्ट मनीस थंय जावन ऐका, नश्ट मनीस कितेंच करूंक शकचो ना. आनी ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची पोड करतलो. तुज्या दुस्मानाची हांव पोड करतलो, नाश करून उडयतलो तुज्या दुस्माना म्हणटा देव. आनी ताचो द्वेश करतल्यांक
मारून उडयतालो. हांव मारून उडयतालो. देखून तूं कितले जाण म्हणटा फादर ताणें अशें म्हणलें, पूण देवाचे उतर म्हाका अशें सांगता सायबा, कोणी म्हजो द्वेश केला तांकां देव मारून उडयता खंय. देखून म्हजे खातीर न्ही बाबा, म्हजे खातीर माग नाका, तांचे खातीर मागा म्हणचें हांवें. खंय पाड कन्न पूड कन्न आनी कालें मारून उडयत जाल्यार खंय आहा तो म्हजो नश्टो दुस्मान. समजता तुमकां? कोणी येवन म्हाका सांगता फादर ताणें तशें म्हळें. म्हाका कांय न्ही, वायट ताका, ताणें अशें केलें, तो अशें करता खंय. म्हाका कांय वायट जाता ताका. कित्याक? पण एक ऐका, देवाचें उतर रोमोवन दी, खोसून दी. ताचे मुखार ताच्या मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची पोड करतलो. हांव ताच्या दुस्मानाचो फोड करतलो आनी ताचो द्वेश करतल्यांक, ताचो द्वेश करतल्यांक मारून उडयतलो. मारून उडयतलो. आतां तुमच्या दुस्मानांक मारून उडयतलो, तुमचो द्वेश करतल्यांक मारून उडयतलो म्हणटना आमी जर तर देवाच्या भिरांतीन आशिल्ल्यांक, देवाची सेवा करतल्यांचो जर तर हांव आनी तूं हांगा आसले आमी द्वेश करता तर देव आमकां मारून उडयतलो. उडास दवरा. आहा, देवाचें काम करता तो भाव ते भयण, तांचो तूं आनी हांव आमी द्वेश करता तर देवाचे उतार आमकां कितें म्हणटा, आमचो तो पोड करतलो, आमकां तो मारून उडयतलो. देखून देवाच्या कामा खातीर देवान कोणा विसलां तांचो द्वेश हांवें आनी तुवें आमी करचो नाका. आनी आमी देवाचें काम करतना जर तर भाव भयणान कोणी आमचो द्वेश करता तर तुवें बी येवची गरज ना. कित्याक देवूच तांचें परीकपण घेतलो. मुखार ऐका. म्हजें विश्वासीपण आनी मोग, म्हजें विश्वासीपण आनी मोग ताका सांबाळटले. आयकलें गे, तूं विश्वासी राव. तुका आपयलेल्या देवाक, तुका विंसून काडलेल्या देवाक तूं विश्वासी राव. म्हजें विश्वासीपण, म्हजो मोग ताका सांबाळटलें आनी म्हज्या नांवान तो जैतेवन जातलो. आयकलें गे, म्हज्या नांवान तो जैतेवन जातलो. परच्या शेनवारा तितलो लोक, हजारांनी चड लोक पळोवन जायतो लोक विजमीत पावला. हजारांक मिकवाल्लो लोक ते म्हणटात, फादर तुमी खंय बॅनर घालूंक ना, तुमी कांय पब्लिसिटी दिवं ना, तुमी कांय घरांनी वचून कोणाक आपोवना, खाली देवाचे उतार दितना तुमी खाली एक टीव्हीचेर बिग जेचेर तुमी अनाउन्समेंट केलां. आनी देवाचे उतार आयकूंक आयिल्ल्यांक मात तुमी पयल्यांत सांगून आयल्यात. इतलो लोक देवाच्या नांवाक महिमा. कित्याक आयिल्लो लोक, हांवें सांगलें त्या दीस, म्हज्या मोगान या म्हाका सोदून येवना, ताच्या मोगान ताका सोदून ताचे उतार आयकूंक आयिल्लो. देखून ताच्या नांवाक निमाण कितें वाचलें तुवें? म्हज्या नांवान तो जैतेवन जातलो. तो जैतेवन जातलो. जायते गी. देखून हांवें सांगलें भावा भयणीनो, आनीक लोक कोण गी पोरा म्हजे सशें येयलो कावन्सिलिंगाक. ताच्या बिजनसान ताका केदाळाय सोलवण खंय, केदाळाय सोलवण. फादर हें बिजनस घालें हांव सोलवालां, तें घालें सोलवालां, हें सुरू केलें तें सोलवां, खंयचें हांवें ट्राय केल्यार हांव सोलवाता. हांवें सांगलें आनी खंयचें केल्यार तूं सोलवाताय म्हळें हांवें. आनी खंयचें बिजनस घाल्यार तूं सोलवाताय. पूण जें कितें तूं करूंक वताय आसता न्हू, ताच्या नांवान सुरू कर. ताच्या नांवाक तुमी महिमा दिवन सुरू कर, कांय उणें जावचें ना. कितें सुरू करताय ताच्या नांवान सुरू कर. देखून आमचे मागणी आमी कोणाच्या नांवान सुरू करता सांगा? आमी मागतना कोणाच्या नांवान मागता? ताच्या नांवान, वय मू. देखून म्हज्या नांवान कितें मागल्यार हांव ताका दितलो. देखून भाव भयणीनो, तुजें पॉयंट तूं सुरू करता जेजूच्या नांवान तूं सुरू कर. अवघड जायना, खंडीत जायना, जावंक सोडिना. तूं कितें लायताय जेजूच्या नांवान लाय. हांव ते आमच्या नव्या जाग्यार आदल्या म्हयन्यांत, ते एप्रील म्हयन्यांत ते माड ते केळंबे लायतना कितले जाण पळोवन आसतात. ह्या टायमार गी फादर तुमी तुमकां समजोनी ना गे फादर, हें तुमी पिशे जाल्यात गे फादर. ह्या टायमार वत ना उदाक तुमी माड लायल्यात, केळंबे लायल्यात. आदल्या म्हयन्यांत लायले, ह्या म्हयन्यांत वचून पळया खंयच्या तोटांत उदक पडटा पळय, खंयच्या तोटांत पळय स्प्रिंकलार्स घाल्यात, ताच्या वरवीं बरे आसात, पांचवे आसात, केळंबे जिवे आसात. हांवें सांगलें हें हांव लायना, हांव देवाचेर भरोसो दवरून लायता, जेजूच्या नांवान लायता. जीव दिवन स्वताने सांबाळचें ताणें. हांवें सांगूनच लायलां. तुमी तुमच्या जन्माचेर पातयेवन, तुमी तुमच्या समजणेचेर पातयेवन करतात न्ही? ना, हांव देवाचेर पातयेवन करता. कित्याक पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा कशें हांगा पवित्र आत्म्याचें हें जातालें आनी कशें थंय जायत्यांनी म्हाका सांगलें सकाळ जावं सांज मुसार 8 ते 4:30 वरां मुसार वेळ गेल्लोच कळोवना फादर. पुरासन म्हणलीच कळोवना फादर. तान भूक म्हणलीच कळोवना फादर. तुमी थंय तावन आल्तार सोडून आनी
आमकां वेळ गेल्लोच कळोना म्हण कितल्या जाणांनी फोन करून सांगलें आनी तेंचें वातावरण खंय गुड्यार आसल्या बरी बोगलेंगी ना एक शांत वातावरण आयिल्ल्या सर लोकांक जावं पिवंक उदक जावं दी जावं तांचे गरजेक जावं दी आनी भोंवतणी जावं दी कोणाय तो कसलो एक त्रास या वांदे जावनात आनी आमकां देवान एक अरण्यांत विंगड जाग्यार व्हरून एकठांय केल्ल्या बरी बोगले देखून ताज्या नांवान मुखार ऐका दर्याचेर हांव ताचो हात विस्तारयतालो दर्याचेर सयत हांव ताचो हात विस्तारयतालो कोण देवाक सत म्हणटा कोण देवाक पयलो स्थान मान दिता कोण देवाचेर भरोसो धरून येता देव म्हणटा दर्याचेर सयत हांव ताचो हात विस्तारयतालो न्हंयांचेर ताचो उजवो हात न्हंयांचेर न्हंयो वालच्यो न्हंयांचेर सयत हांव ताचो उजवो हात विस्तारयतालो तो म्हाका म्हणटालो आनी म्हणटालो तूं म्हजो बाप तूं म्हजो बाप म्हजो देव तूं म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें कडप तूं म्हज्या तारणाचें म्हज्या सोडवण्याचें तूं कडप तूं म्हजो देव देखून भाव भयणीनो देवाचेर भरवोसो तुमचो घट करा देवाचेर फातयेन तुमची तीर करा हांवें सांगलें सकड होगडावनी जर तर तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक नाय कांयच तुवें होगडावंक नाय कित्याक देवाचें उतर सांगता तुका 1000 वांट्यांनी देव पाटीन दितलो मुखार तुमी आयकतल्यात मुखलें वचन कितें म्हणटा आयका हांव ताका म्हजो मालगोडो पूत करतलो हांव ताका म्हजो मालगोडो पूत करतलो संवसाराच्या राया मदें भोव वर्तो हांव ताका करतलो पळय न्ही दावीद निमाण्यांतलो निमानो वर्तो राय 40 वर्सां इस्रायल पर्जेक ताणें चलयलें वर्तो ताणें केलो दाविदाक देखून ल्हानांतल्या ल्हानांक तो विसता पूण तांकां वर्तो करता कोण देवाक सत मानता कोण देवाक पातयेता परत म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या सलवणेच्या वेळार सगळ्यांनी सांडलेल्या वेळार देवाचें उतार म्हाका आयलें किर्तन 94 वर्स 21 to 23 देवाचें उतार म्हाका अशें आयलें किर्तन 94 वर्स 21 to 23 म्हणजे किर्तन 90 आनी 4 21 तावन 23 पर्यंत अशें देवाचें उतार आयको मेळ्ळें आयका प्रामाणीक मनशाचो जीव काडूंक ते सोदतात प्रामाणीक मनशाचो जीव ते काडूंक सोदतात निरपराधी मनशांक मरणाचें फर्मान दितात निरपराधी मनशांक ते मरणाचें फर्मान दितात पूण सरस्पर म्हजें खोटें म्हजो देव सरस्पर म्हजो देव म्हज्या आसऱ्याचें कडप सरस्पर म्हज्या आसऱ्याचें खडप तांच्या अपराधाची मजुरी तो दितलो होय कोणाच्या अपराधाची मजुरी तो दितलो तांच्या खोटेपणा लागून तांकां नाश करतलो आयकलें केदाळा संवसार तुका खेणटा सांडटा केदाळा संवसार तुका घात करता देवाचें उतार कितें म्हणटा परत्यान आयका हें उतार म्हाका आयलें हांवें देखून म्हजो भावार्थ घट जालो म्हजी फातयेनी आनी की घट जाली आनी म्हजो भरवोसो देवाचेर थीर जालो आनी आमी सोडूंक ना भाव भयणीनो एक घडी तरी फाटीं पळोवंक ना देवाचेर भरवोसो दवन आमी मुखार गेले आनी मुखार वचूनच तसां कित्याक देवाचें उतार कितें म्हणटा प्रामाणीक मनशाचो जीव काडूंक ते सोदतात निरपराधी मनशांक मरणाचें फर्मान दितात पूण सरस्पर म्हजें खोटें म्हजो देव म्हज्या आसऱ्याचें खडप तो म्हज्या घराचें जिवीत म्हळ्यार घराचें खडप तो आनी तांच्या अपराधाची मजुरी तो दितलो तांच्या खोटेपणा लागून तांकां नाश करतलो देखून भाव भयणी सबार फुडें आमी पुरपुरता आमी परीकपण घेवंक शेता आमी ताचेर नाश पळोवंक शेता कांयच करची गरज ना हांवें आनी तुवें आमी कांयच करची गरज ना एक बोट हालोवची गरज ना कित्याक निर्गमनाच्या बुकांत 14 वेळ आमकां सांगता बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 and verse 14 देवाचें उतार कितें म्हणटा निर्गमनाचो बूक 14 वेळ कोणें तुका घात केला कोणें तुका वायट केलां कोणें तुका आडपाय दिला कोण तुका नाश करूंक पळयता आयका सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा देवाचें उतार सांगता तुमी शांत रावा सरस्पर तुजे खातीर झुजता सरस्पर तुज्या पक्षीन झुजता तुवें आनी हांवें आमी कांय गडबड करची गरज ना कितें जाता कोण ना कांय जायना कितेंय जायना
देवाचेर पातयेनी दवर, देवाच्या बरवसो दवर, तो तुज्या पक्षांचो चल. तेन्ना आमी आयकलें ड्युट्रॉनॉमी 22 वर्स ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22 म्हणजे द्वितीय नियम 3 वर्सवर 22 बोळ जे कितें तुवें आनी हांवें आयकलें परत देवाचें उतर आमकां सांगता. द्वितीय नियम 3 वर्सवर आनी 22 बोळ. तांकां भियेनाकात, तांकां भियेनाका. कित्याक कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमचे पासो झुजतलो. तुमचे पासो झुजतलो. पळया न्ही, कोणाकी भिवची गरज ना. कोणेय बेश्टले. म्हाका आतां उडास आसा एकलो बिझनेसमॅन, व्हडलो बिझनेसमॅन. थंय हांव पयल्या रितीन मंदिरांत वावर करनासतना राती आयलो म्हाका मेळूंक 10 वरां राती. ताच्या आदल्या दिसा मध्यान राती ताणें म्हाका जायते फावटी फोन केल्यार हांवें फोन काडून ना, म्हळ्यार ते फोन सायलन्सार दवर न्हिदलो. दुसरे दिसा राती म्हाका मेळोंक आयला 10 वरां. फादर म्हाका ते गुंडा बेश्टयतात, फादर हे गुंडा म्हाका बेश्टयतात, हे गुंडा ते गुंडा बेश्टयतात म्हणटा. हांवें सांगलें बाबा तुका हांव जेजूच्या नांवान सांगता, तूं वच तांचे मुखार तूं कांपा नाका. तूं वच जेजूच्या नांवान थंय बस. कोणें तुका कितेंय खालें करूंक साथ दितना तूं वच. दुसऱ्या दिसा थंय तांचें मिटींग आशिल्लें आनी ताका आपयल्लो. ताणें कितलें की करोडाचें ताणें कितें दिवंक आशिल्लें आनी हाका बेश्टयलें जीव काडटा लागाड काडटा म्हणून. आनी मिटिंगाक वो गेल्ल्या वेळार बशिल्ल्या वेळार ताका कोणें बेश्टयलें आतां एकल्यानी तोंड उक्तें करूं ना खंय. चक्कड थंय चाप्पे जावन बशिल्ले खंय. देखून भाव भयणीनो, सिंहाच्या दोलीत देवान सिंहाची तोंडां बंद केल्ल्या बरी. तुज्या दुस्मानाचेर पारीक पोवन देव घेता. तुवें आनी हांवें आमी कांयच आमी बोट हालोवची गरज ना, गरज ना. न्ही साबार फावटी आमी देंवता, ताजो आसरो मागता, हाका फोन करता, ताका फोन करता, आनी बेश्टयला ताणें बेश्टयला, ताका उलो मार. किर्तन 91 वर्स 15 ताका उलो मार. तुका पातयेल्ल्या तुवें पातयेल्ल्या देवाक उलो मार. तुज्या आखांताच्या वेळार तूं ताका उलो मार. तुज्या हर एकच्या गरजांक ताका उलो मार. किर्तन 90 आनी 15 आनी 16 वळ कितें म्हणटा आयका. तो म्हाका उलो मारतना, तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. आले देवाचें उतर सांगता, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. म्हाका उलो मार म्हणटा देव. तुज्या आकांतांत हांव तुजे लागीं आसा. ताका निवारता, हांव ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. पळया न्ही, निवारता मात्र न्ही, आकांतांत तूं म्हाका उलो मारताय, हांव तुका निवारता आनी हांव तुका सन्मान करता खंय. आनी लांब आवक दिवन, लांब आवक दिवन ताका ददोशी करता. हांव ताका ददोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक, म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. पळया न्ही. तर भाव भयण, कित्याक आमी देवाचें उतर आमी आनीकी स्विकार करिना, सत मानिना. उलो मार ताका तुज्या आकांताच्या वेळार. तुज्या आकांताच्या वेळार आदल्या सोनवाराक घडिल्लें तें आकांत भिरांकूळ चिंता ना. सकाळीं पेपरार वाचल्या प्रमाणे लोकांनी बोब मारली, बचावो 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 बचावो. पूण सगळें पेपर वाचलां हांवें, कोणेय सांगो ना देवाक उलो मारलो खंयसर आयकोंक मेळना. हें कित्याक आमी सत मानिना? कित्याक आमी सत मानिना? देव आकांताच्या वेळार तूं उलो मारताय. परतेन आयका 15 आनी 16 वळ. तो म्हाका उलो मारता, तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. हांव ताका जाप दितां. आकांतांत आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता, हांव ताका निवारता आनी ताका सन्मान हांव करता. ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन, लांब आवक दिवन ताका ददोशी करता. हांव ताका ददोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक, आनी म्हजें तारण म्हजी सोडवण पळोवंक ताका फावो करता. आयका न्ही, आमी भियेता, हे आमी विसरता, हे आमी पातयेना, आमकां बाबाडटना. हांवें त्या बाबाक हांवें सांगलें तुमकां, रिणांत बुडुल्ल्या त्या बाबाक तो म्हजे सरशें आयिल्ल्या वेळार, फादर कितें करचें, म्हाका असलीं चिंतना येतात, जीवघात करया म्हणलें चिंतना येतात. तेदा म्हाका तुमचो उडास आयलो म्हणालो तो. राती आयिल्लो तो भाव म्हाका मेळूंक. फादर इतलें रीण, करोडांचें रीण फारीक करूंक खंडीत म्हाका वाटना. जर तर तो म्हाका दिना आतां पाटी, आतां कोणा कडच्यान हांवें काण गेल्यार तांकां पाटीन दिवंक हांव शकना. देखून म्हाका दुसरी वाट दिसना फादर, एकच वाट. ही नाली साय म्हजें नांव पाड जाता, ह्या म्हाका कस जातात म्हणून चिंतून तो चिंतालो खंय हांव जीवघात करता म्हणून. आनी तेन्ना ताका ती चिंतना आयली. तो म्हणालो, त्या भावान म्हळें, म्हाका तुमचो उडास आयलो फादर.
म्हाका तुमचो उडास आयलो फादर. तुम्ही इतल्या धैर्यान इतल्या धैर्यान तुम्ही सोसून व्हालां, तुमचो उडास आयलो देखून तुमचे सशीन धांवन आयलो फादर म्हणाला. तरी म्हाका धैर्य खंयचेय, म्हाका धैर्य देवाच्या उतरां वरवीं भाव भयणीन. हेंच देवाचे उतर परत परत हांव उडास काडटा. हर एका घडी हांव देवाचे उतार उडास काडटा. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 12वा स्वर आनी 18व्या वळींत हांव न्हू. दुस्मानाचो म्हाका राग येताना, ह्या दुस्मानीक कितें केलां म्हणलें म्हज्या मतीक येताना म्हाका देवाच्या उतरांचो उडास येता. थोडे फावटी बघता मनीस जाल्यार हर एकल्या बघता फारीकपण घे आनी केल्ल्या कशें ना, तक्षण देवाचे उतार तुज्या मतीक येता आनी कितें म्हणटा आयका. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 12वा स्वर 18 तावन 21 पर्यंत. 7 दीस जाल्यार तुमकां तांगता ते परी, तुमकां तांगता ते प्रमाणे समेस्त लागीं समाधानान जियेया. समेस्त लागीं समाधानान जियेया म्हणटा देवाचे उतर. आनी म्हज्या मोगाच्यानो तुम्ही बिलकुल पारीकपण घेवचे न्हय. तुम्ही घेवचे न्हय, पारीकपण तुम्ही घेवचे न्हय. शिकयता बोध म्हणून तुम्ही सांगचे न्हय, सोडिना तुका म्हणून तुम्ही सांगचे न्हय, पळयता तुका म्हणून तुम्ही उसारचे न्हय. हे आमकां ऑप्शन येता न्ही. सोडता गे तुका, पळयता तुका, काडटा तुका, तुका काडल्या शिवाय हांव वचना न्ही. हे ऑप्शन येता न्ही, हे ऑप्शन येता. पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा, 7 दीस जाल्यार सगळ्यां लागीं समाधानान जियेया आनी म्हज्या मोगाच्यानो तुम्ही बिलकुल पारीकपण घेवचे न्हय. पारीकपण घेवचे न्हय, ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. देवाच्या क्रोधाक सोडा. देखून भाव भयणी इतली घडली जाल्यार आमी कोणाय विरोध उलोवंक वचना. तें आमचें काम न्ही. थोडी म्हाका मेळोंक आयली 2 हप्त्या पयलें, थंय रितीर करना म्हाका मेळोंक आयली, फादर तुमचे विशय अशें तशें अशें. कोणी कितेंय उलोवन दीत, आमी सगळ्यांक बरें केलां शिवाय पाड करूं ना. कोणी पाड केलां, आमी कोणाक पाड केलां जाल्यार ती येवन आमकां सांगून दीत कितें पाड केलां, तांचे कडेन आमी माप मागता म्हळ्यार. ताका ती म्हणटात, फादर तुमी हेर आमी तांचे विशयान कांय उलयनात, पूण ते कित्याक तुमचे विशयान अशें उलयतात. देवाक पत्य येयल्ल्यांक आनी देवा पत्य नातल्यांक तांचे मदें आसचो फरक वो तितलेंच. कोण देवा सत मानता आनी कोण देवा सत मानिना तांचे मदलो फरक म्हणटा आमी अंतर वो. समजलें म्हण तुका. आमी उलोवची गरज ना. कित्याक पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा आनी पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. हांवूच तें पाटी फारीक करता. हांवूच तें पाटी फारीक करता म्हणटा देव. म्हणटा सोरेस्पोर. देखून तुवें आनी हांवें आमी खाडी हालोवची गरज ना भावा भयणीन. ना, देवाचे तुजो आनी म्हजो भरवोसो आसा, म्हजी आनी तुजी आमची पातयेनी घट आसा. आमी खंयचेच हातीन घेवची गरज ना. ते देवाच्या आमी क्रोधाक सोडी जाय, देवाक आमी समर्पण दिवंक जाय. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा, तें हांव फारीक करता म्हणटा देव. तेच किर्तन 91 आमी वाचता. किर्तन 91 8वी वळ, Psalm 91 verse 8. देखून तुका जायत्यांनी दुख येयलां, तुका कश्ट दिलां, तुका दूख दिलां, पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलो. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलें. आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी. आनी नश्ट्यांक, तुका नश्ट केल्ल्यांक, तुका वायट केल्ल्यांक, तुका अन्याय केल्ल्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून तूं देखतलोय, तुज्याच दोळ्यान देखतलोय. देखून भाव भयणीन मनशाचो सैम कितें, वायट केल्ल्यांक वायट करीत म्हणून, वायट केल्ल्यांक वायट करीत म्हणलो सैम न्ही. पण देवाचें उतर सांगता तूं कोणायकी वायट करूंक वचनाका. आनी जर तर तूं वायट करताय त्या नश्ट्याक आनी तुका कितें फरक. तोय नश्टो तूंय नश्टो, तोय पाड तूंय पाड. पूण तूं देवाक तें सोडून दिताय. देवाचें उतर सांगता नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण तूं तुज्या दोळ्यांनी देखतलोय. भाव भयणीनो, म्हाका हे दाखले जावन हांव तुमकां दिता. कोण आमच्या विरोध गेल्यात, कोण आमच्या विरोध म्हणजे देवा विरोध उपराटल्यात, कोण देवाच्या कामा विरोध उपराटल्यात, देवान तांकां थोड्याच दिसांनी दाखोवन दिलां. थोड्याच दिसांनी तांच्या जिवितांत थोड्यांचें काम गेलां, थोडे रिणांत पडल्यात, थोडे वायट सवयंक बली जाल्यात, थोड्यांक तांच्याच इश्टांनी सांडलां, घात केला. कितले दाखले आसात ते म्हाका दाखोवंक नाका, सांगूंक नाका. पूण हें पळयतना हांव संतोश पावना. आमकां वायट केल्ल्याचो नाश जाताना आमी संतोश पावना, पूण म्हजो भावार्थ देवा ते आनीक घट जाता, म्हजी पातयेनी देवा ते आनीक तीर जाता. म्हजो देव आसा म्हणलें हांव निस्पाती येता. तो तुका सांडिना, तो तुका सोडिना. देखूनच आमी वाचता परत्यान परत्यान देवाचें उतर आमकां धैर्य दिता आनी म्हणटा
इसाया प्रवादीच्या बुकांत 40 आनी पयलो वसवात 13वी वळ. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 13. इसायाचो बुक 40 आनी पयलो वसवात 13वी वळ. देवाचे उतार परत्यान परत्यान वास स्वीकार कर, सतमन. कित्याक हांव सोरेस्पोर तुजो देव, सोरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो, हांव तुका आदार दितलो. देव म्हणटा हांव तुका आदार दितलो. तुजो हात हांव धरता, घट्ट धरता. म्हज्या उजव्या हातान तुज्या उजव्या हाताक हांवें धरला. हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडिना. शिकोवण्याच्या सुरवेर हांवें तुमकां सांगिल्लें, आवय सांडीत, बापूय सांडीत, भाव सांडीत, भयण सांडीत, तुजी म्हणली बायल या, तुजो घोव सांडीत, हांव तुका सणसोना. देखून परत ऐका कितें म्हणटा, हांव तुजो देव, कित्याक हांव सोरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो, हांव तुका आदार दितलो. भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. देखून तुज्या आकांताच्या वेळार ताका उलो मार, तुज्या गरजेच्या वेळार ताका उलो मार. पूण गरज नासल्या वेळा ताजी स्तुती कर. आमी खाली गरजे खातीर धांवता, म्हाका आतां देवाची गरज आसा, देखून हांव देवा ना. तुका गरजे वेळार ताका उलो मार, ताजी तुका गरज नासलेल्या वेळार ताजी तूं स्तुती कर, निरंतर ताजी स्तुती कर, आनी तुका देवाचो आदार खंडीत आसतलो. कित्याक देवाचे उतार सांगता. आमी वचता इसायाच्या बुकांत 40 आनी 3 वसवर 3 आनी 4 वळ आमकां सांगता. इसायाचो बूक 40 आनी 3 वसवर 3 आनी 4 वळ. कित्याक हांव सोरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव, तुजो सडवणदार. इजिप्त हांवें तुजे सडवण्याचें मोल कशें दिलां, इजिप्त हांवें तुका तुज्या सडवण्याचें मोल तशें दिलां. तुज्या बदला इथिओपिया आनी सेबा दिल्यान. पळया न्ही, तुका हांवें दिल्यांत, तुवें होगडायल्लें सगळें हांवें तुका एक मोल तशें दिलां. देखून ताचे पयलें आयझाया 43 वर्स 2. तूं उदकान वेशी जाल्यार, देखून तूं उदकांतल्यान सलशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हयांतल्यान वेशी जाल्यार, न्हयांतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. पळय देवाचे पाती येयल्यार जावं पुरो उजो तूं उजो, दुस्मानाचो उजो जावं पुरो, तुज्या कुटुंबादाराचो या शेजारच्यांचो द्वेष तसलो उजो, अन्यायाचो उजो. पूण कोण देवाचेर पाती येता, कोणाचो अन्याय, कोणाचो द्वेष, कोणाचें कितें कांयच करूं शकना. तुका तूं भद्र कडाप, तूं देवाच्या हातांत भद्र, कांयच उणेपण तुका भोगचें ना. देखून भाव भयण देवाचे उतर परत्यान आमकां सांगता, भिये नाका, घट्ट राव, देवाच्या हातांत तूं पड. आमी वचता सिराकाचो बूक 2 वसवर 18 वळ. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. सिराकाचो बूक 2 वसवर आनी 18 वळ. आमी सोरेस्पराच्या हातान पडोवया, पूण मनशाच्या हातान नाका. पळय न्ही, आमी सोम्याच्या हातान पडोवया, मनशाच्या हातान पडचें नाका. मनशांचेर विश्वास दवरून भरवसो दवरून जिये नाकात. हांवें जायते फावटी सांगलां, बिझनेस करतल्यांक हांवें जायते फावटी सांगचें, हाळे बिझनेसान पार्टनरशीप खाली देवा कडेन मात्र दवर, नाजाल्यार सोलवताय. बिझनेस करतल्यांक हांवें पयलें सांगचें, हॅव पार्टनरशीप ओन्ली वीथ गॉड. तुजो बिझनेस पार्टनर जावन देवाक मात्र घे आनी कोणाक घे नाका, तुज्या भावाक सयत घे नाका. आमी पळयता न्ही, भावांनी केल्लें कितलें ना. भावांनी बापाय मेल्ल्या उपरांत भावांनी एकामेकाक घात करन लुटलें ना, कितलें ना. जायते जाण इश्टांचेर पातयेन दवरता, जायते जाण भावाचेर पातयेन दवरतात, जायते जाण तांच्याच बायलेचेर पातयेन दवरतात. म्हजे कडेन आयिल्ली कावन्सिलिंगाक आयिल्ली केस, गोव गळता धाडटा आनी बायलेच्या नांवार, घर बायलेच्या नांवार केलें, जागो बायलेच्या नांवार केलो, आसलो दुडू एकावंटी बायलेच्या नांवार केलें. आनी वो गो येवन म्हणटा, फादर हांवें गोडलें म्हज्या मोगाच्या बायलेच्या नांवार घर बांदलें, बायलेच्या नांवार जागो खान गेलो, बायलेच्या नांवार एकावंट 2 लाखांनी हांवें दुडू जोरलो. आज म्हजी बायल म्हणटा गेट आवट.
आज म्हजी बायल म्हणटा गेट आवट, तुजें कांय ना हांगा निकाळ. हांवें सांगलें तूं पिसो. 2 दिसां पयलें एकलो भाव भायल्या गांवांत काम करता, तो म्हणटा फादर हांवें बिरमो चिंतून धाडले फादर, ते आनी कोणा सांगत आसा फादर, ते म्हाका लेखिना फादर, हांव गो म्हण चिंतना फादर, आनी इल्ले धाड ताका म्हळें हांवें. ताका आनी इल्लो खर्च आसा, आनी इल्ले धाड ताका. देवाचे उतार सांगता भावा भयणीनो, मनशाच्या हातांत पडा नाकात, देवाच्या हातांत पडा. देखूनच आमच्या ह्या नव्या दैवीक मिसावांत सकट देवाच्या हातांत दवरला आमी. मनशाच्या हातांत दवरचें कांयच करूं ना आनी करिना. देखून हांवें सांगलें जागो म्हणलो आसचो ना, आमच्या कोणाच्या नांवार जागो म्हणलो आसचो ना, ह्या एक संस्था म्हणलो आसचो ना, एक वाहन म्हणलें आसचें ना, एक अकावंट म्हणलें आसचें ना. खाली दैवीक मिसांव काम मुखार सुन वतलें. देखून आनी कोणाय की परत्यान लुटूंक अवकाश दिवचे ना आमी. 3 व्हडली संस्थे बांदल्या उपरांत 3 संस्थे लुटल्यार आतां आमी करचें दैवीक मिसांव कोणाय वरवीं लुटूंक जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या दैवीक मिसांव डिवायन मिशन सोसायटीच्या हाताखाल प्रॉपर्टी ना, एक संस्थो ना आनी एक वाहनय ना. देखून कोणाय की कांय लुटूंक जावचें ना. लुटल्यार आमकां देवान दिल्लीं देणी मात्र तुमी लुटीचे जाल्यार प्रयत्न करा, आनी लुटल्यार आमकां संतोश उत्तू, आमकां कांय बेजार येना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तितूनपणान देवान आमकां दाखोवन दिलां तुमी म्हज्या हातांत पडा, मनशाच्या हातांत पडा नाकात. देखून आमी देवाच्या हातांत आसा. कितें करूंक आसा तो करून दी. तुका धरणीक मारूंक आसा तो मारून दी. तुका धरणींत उखलूंक आसा तो उखलून दी. तुका सोलोवंक आसा तो सोलोवन दी. तुका आनी कितले मिसांव मुखार सून व्हरूंक आसा तसो तुका आदार दिता. देखून आमी वाचता आतां आयिल्ले कश्ट तुका आनी म्हाका येवचे, परत आयिल्ले ते कश्ट कांयच न्ही भाव भयणीनो. जर आमी देवाच्या हातांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां आयिल्ले कश्ट कितें म्हणल्यार आमकां सांग पावल सांगता कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 14व स्वर आनी 17वी ओळ. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. कोरिंथीकारांक बरयल्लें पत्र 14व स्वर आनी 17व्या वळेंत सांग पावल आमकां कितें म्हणटा ऐका. कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवयाचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध. आमचे वयर आयिल्ले ते कश्ट, हे आमचे वयर आयिल्ली ती दग्ध न्ही, तात्कालिक म्हणटा. आनी कसलीच सर नातले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात. आमकां सासनीक महिमेक तयार करतात. साबार फावटी आमकां तें नाका. आमकां पळय बरें कश्ट काण एक दीस त्या कश्टाचो फळ पळोवंक नाका. आमकां सकट आजूत जायचे, आजूत लायिल्ल्या रुखार आजूत फळां जायचे. आमकां बरें वेगळीं जायचे. फास्ट फूड, देखून फास्ट फूड. भूक लागल्या वेगळीं जायचे. काल एकलो म्हणालो म्हाका भूक लागली, आतां मेळटा न्ही रेडीमेड, ते उदकांत घालून तें किरयल्यार रेडी जाता न्ही. कालें मॅगी नूडल्स खंय. तशें आमकां देवाच्या नांवान वेगळीं जायचे. घडये जायना. देखून हे तात्कालिक कश्ट परत्यान ऐका. कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध. कसलीच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात. त्या महिमेंत कश्ट नात, त्या महिमेंत मागीर दगदोनी ना. देखून आतां कश्ट काडीचे. साबार फावटी भुरग्यांक परिक्षेच्या वेळार साबार जाणां म्हाका वयल्या वयर फोनां करतात. अरे बाबा आतां कश्ट काड, आतां तुजें क्रिकेट विकेट पुराय सोडू, आतां भोंवचें करचें पुराय सोडू, टीव्ही पळोवची पुराय सोडू, आतां पुराय सोडून तुज्या शिकपाचेर, तुजें लिसांवाचेर तुजी दिश्ट घाल. आतां काडल्यार वडनी रिजल्ट येताना मागीर तुका कितलीय टीव्ही पळयत, रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत कितलेंय क्रिकेट खेळयत, रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत ताका हांकां ताका मेळोन हारोन धरोन हांसोन नाचोन तुवें बरें करून पार्टी करयत. देखून आतां इल्ले कश्ट काड, बरें रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत तुका संतोश मेळटा न्ही म्हूण सांगचें. तशें काल थोडीं आयिल्लीं आमची सैऱ्यां भितरलीं, ताका डिस्टिंक्शन मेळ्ळां. ताज्या तोंडार आसत तो आसो, पूण तें डिस्टिंक्शन मेळाचें जाल्यार पयलें ताणें दिसांनी रात म्हणल्यार बरी तकली धाडयल्या, शिकला. देखूनच हे कश्ट तात्कालीक, ही दगदनी तात्कालीक. आमकां तयार करून दवरल्या त्या महिमेंत, सस्नीक महिमेंत, अनंत महिमेंत कांय कश्ट नातल्या, कांयच दगदोनी नातल्या त्या अनंत सासनीक महिमेंत आमी भागीदार जाताना आमकां कळटलें. देखून भाव भयणीनो, कितलेय कश्ट येवं दीत, देवाचेर तुमची पातयेनी तुमी सांडी नाकात, देवाचेर तुमचो भरवोस तुमी सांडी नाकात.
तुम्ही जावं पळय केरळा गेल्ल्या वेळार एका आवयची साक्ष तुम्ही आयकल्या. एका हातूं 2 बुडोवन तिच्या घरची सगळी मेली. जाल्यार ती म्हणटा वय देवान सगळ्यांक आपोवन येयलें, हांव एकलींच उरल्या, पूण हांव देवा दुरसना, कितें बरें कितें वायट देव जाणा म्हणून तिणें धैर्यान स्विकार केलें. पूण साबारपटी आमी म्हणटा आसल्या सगळ्यांनी नाश केलें, लागाड काडलें, हांव कित्याक आनी हांव जीवघात करता म्हणून तशें मेल्लें आसा. देवाचेर भरोसो नातली, देवाचेर भावार्थ नातली, देवाचेर फातयेनी नातली. देखून तुका आनी म्हाका आज आमची ती फातयेनी आमच्या कश्ट आकांता वेळार, आमच्या पिडे शिड्या वेळार, आमच्या सलवणे वेळार दुस्मान आमकां खेणटाना, सैतान आमकां नाडटाना, नालिसांत आमी पडटाना, या आमच्या वायट सवयांक बली जावन आमी पिडेंत वळवळटाना, भावां भयणीनो, हें सकट आमकां देवाच्या महिमे खातीर तयार करता. हे तात्कालीक कश्ट. देखून कोणेय कितलेंय तुमकां वायट केल्यार रे तुमी तुमचे धैर्य सांडी नाकात. निमाणे गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 16-17 वेळ आमकां सांगता, हर एका तुमच्या दगदोनेंत, हर एका तुमच्या कश्टा नश्टांत, हर एका तुमच्या सलवण्यांत हें देवाचें उतर घट्ट धरा. कित्याक कोणें तुमकां भेश्टयल्यार रे, कोणें तुमकां नाश करता, लागाड करता, तुका आनी तुज्या कुटुंबाकच निसंतान करता म्हणून कोणें तुका भेश्टयल्यार रे देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका. गालातकारां बरयल्लें पत्र 16-17 वेळ. या फुडां कोणेय म्हाका उपात्र दिवचें न्हय, कोणेय म्हाका उपात्र दिवचें न्हय. कित्याक म्हज्या कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वोवयता. म्हज्या कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वोवयता. ताजे कश्ट हांव नियाळून ताचे दाग, ताचे घाय म्हज्या कुडीर आसात. देखून ह्या फुडां कोणेच म्हाका कश्टोवचें न्हय, ह्या फुडां कोणेच म्हाका आपटचें न्हय. तशें म्हणटा आनी एक दाखलो दिता. आमच्या मागण्यांत आनी आमच्या मागण्याक साबार वर्सांत जावन पाठिंबो जावन आसले जायते जण आसात, जायते भाव आसात. पोरे आदल्या सोनवारा तांणी जायत्या लोकांक हाडलें, 150-200 लोकांक विविध वाहन आनी बसांनी आपण हाडलें. आनी त्या भावाक खबर मेळ्ळी, खंय तेजें नांव हांव सांगना, त्या भावाक खबर मेळ्ळी. आनी एका भावान म्हाका बेश्टयल्ल्या विशयांत ताका खबर मेळ्ळी. ताका खबर मेळ्ळ्या तक्षण त्या भावान, इतल्या लोकां काडल्या भावान ह्या भावाक फोन कर म्हळें, खंय तूं एक पावटी फादर जेरीक आपोवन पळय, मागीर कितें जाता तुका कळटलें म्हणून. म्हळ्यार भावां भयणीनो, आतां हांवें सांगचें न्ही, त्या भावान म्हाका सांगून म्हणा म्हणून, पूण म्हाका कळ्ळें. पूण म्हजी भद्रता देवाच्या हातांत आसा आनी म्हजी ह्या भद्रते खातीर देव कोणाक विसता देव जाणा, हांवें विसची गरज ना. देखून हांव देवाचें उतर कितें म्हणटा, ताचे घाई या फुडां आनी मुखार कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय, कोणेच म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय. कित्याक म्हज्या कुडीर सोम्या जेजूचे ते दाग घाई हांव वोवयता. ताज्या घायां वरवीं म्हजे घाय ताणें पुसून काडल्यात, ताज्या कश्टां वरवीं म्हजे कश्ट ताणें पुसून काडल्यात, ताज्या दगदोने वरवीं म्हजेर येवची दगदोनी ताणें म्हाका निवारल्या. त्या भावार्थान आमी जिवंक देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता. तर भावां भयणीनो, आयच्या दिसा एक घडी उडास करा. कोणें तुका बेश्टयलां, कोणें तुका दग दिलां, कोणें तुका कश्ट दिलां, कोणें तुका अन्याय केला, कोणें तुका आडपाय दिला, कोण तुका तुज्या जिवितांत एक खांटो म्हणल्या बरी आड रावला, सगळ्यांक जेजूच्या पांयान तळा दवर. तुवें आनी हांवें आमी कांयच करची गरज ना. कित्याक तुमी देवाचें उतर आयकलें. हांव आसां, तुजे समें आसां, सदां काळ आसां. वायटा विघ्नांत लावन तुका निवारता. हांव तुका साडिना, हांव तुका सोडिना. म्हजो विश्वासी मोग सदांच तुका हांव बसयता म्हणटा देव. देखून ह्याच देवाच्या मोगांत आमी जियेता. तर भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच उणें जावचें ना. तर कोण तुका बळ दिता, कोण तुका धैर्य दिता? हांव आसा म्हणलो देव. हांव आसा, तुजे समें आसा, सदां काळ आसा म्हणलो जेजू. तुका सांगात दिवंक देवान विसरून काडन तुजो मजतदार पाराक्लीत जावन जिणें सांगाती जावन दिल्लो तो पवित्र आत्मो, म्हणजे त्रिएक देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुजे समें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत बिडार करनासतना खंत तुका दोश्ची ना. ह्या खावचेनी ह्या बेंभरान तुका आड येवचें ना. ह्या खंयची अस्कत काय तुका सोलवची ना. देखून हें मोगा हें तुज्या मनांत दवर आनी जेजू थंय घट्ट राव. देवा थंय तुजो बरोसो पातयेनी आनी भावार्थ तीर दवर आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी कृपेन जिवंक तूं मुखार सर. देव तुजे समें आसा. कोणाकच खंयच्याकच भियोवची आमी गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. नाका म्हज्या बाळा
आसाय तू मोजा पायंतळा मुखार तू सर दवरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायंतळा भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायंतळा